नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मडगांवच्या दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे आनी आमदार विजय सरदेसाय हांच्या हाजिरेंत प्रधानमंत्री भारतीय जनसमृद्धी केंद्राचें उक्तावण काल जालें. ह्या केंद्रा वरवीं जेनेरीक वखदां दुयेंतींक 10 ते 90% सवलतीन विकतलीं. ह्या वेळार उलयतना भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी गरीब लोकांक म्हारग वखदां विकतीं घेवपाक त्रास जाता हें आमकां आमच्याच अणभवांतल्यान कळटा. फुडल्या 3 म्हयन्यांत गोंयांतल्या सगळ्या भलायकी केंद्रांनी आनी हॉस्पिटलांनी अशीं केंद्रां सुरू करपाचो आदेश भलायकी खात्याक दिल्या अशें तांणी सांगलें. दुयेंतींक उपचारा खातीर हेर राज्यांनी वचचें पडचें न्हय हे खातीर गोंयांतल्या सगळ्या प्रकारच्या दुयेंतींक उपचार सुविधा दिवप हो सरकाराचो यत्न आसा अशें तांणी सांगलें. रसायन आनी सारे मंत्रालयान वखदां संचालनालयातल्यान केंद्र सरकारान ही येवजण चालीक लायल्या अशें अन्न आनी वखदां खात्याचे संचालक ज्योती सरदेसाय हांणी सांगलें. नोव्हेंबर 2023 मेरेन देशांत 10,000 केंद्रां सुरू जाल्यात आनी 25,000 केंद्रां उगडपाचो सरकाराचो हेत आसा. भलायकी खात्याचे संचालक डॉ. गीता काकोडकर हांणी खात्यान हातांत घेतिल्ल्या जायत्या येवजण्यां विशीं म्हायती दिली. दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलाचे वैजकी निरीक्षक डॉ. राजेंद्र बोरकार हांणी सांगलें की दुयेंतींक सवलतीच्या दरान वखदां दिवप हो ह्या येवजणे फाटलो हेत आसा. मुरगांव बंदरांतल्यान दिसाक 29,115 मेट्रीक टन खनिज कार्गो निर्गत करपा खातीर बोटीचेर चडोवपाचो नवो विक्रम केला अशी म्हायती मुरगांव बंदर प्राधिकरणाचे डेप्युटी चेअरमॅन JP राय हांणी दिल्या. वास्को हांगा काल खबराकारां कडेन उलयतना राय हांणी म्हळां की मुरगांव बंदरांतल्यान निर्गत जावपी हो कार्गो पुराय तरेन प्रदुशण मुक्त असो आसा. कर्नाटक राज्यांतल्यान येवपी ह्या आयन कार्गोचे धाकले पॅलेट्स तयार करून ते बोटीन भरिल्ल्या कारणान प्रदुशणाक अजिबात थारो उरिल्लो ना. मुरगांव बंदरान आयिल्ली बोट 4 दिसांनी पुराय करपाची मोख आशिल्ली पूण 3.5 दिसां भितरूच भरून तयार जाली. पुराय देशा भितर मुरगांव बंदरांतली माल सांठवण करपी सुवात उणी आसून लेगीत निर्गतीचें प्रमाण वाडपाक लागिल्ल्यान आपणाक खोशी जाता अशें मुरगांव बंदर प्राधिकरणाचे डेप्युटी चेअरमॅन JP राय हांणी म्हळां. रेल्वे प्रवासांत धुम्रपान आनी तंबाखूच्या पदार्थांचें सेवन करपाक बंदी आसा. चालू वर्साच्या 8 म्हयन्यांत अशे गुन्यांव केल्ल्या वट्ट 115 जाणांचेर कारवाय केल्या आनी 1,09,000 रुपया दंडूय वसूल केला. हो आंकडो एप्रील ते नोव्हेंबर मेरेन आसा. गाडयेन स्टेशनार धुम्रपान तंबाखू उत्पादनांचेर बंदी आसा अशे तरेचे आशय आशिल्ले बोर्डूय लायल्यात तरी ताचे कडेन मुद्दाम जायत्या जाणांनी दुर्लक्ष केलां. रेल्वे आनी स्टेशनांत धुम्रपान आनी तंबाखूच्या उत्पादनांचेर कायद्यान बंदी आसा. एप्रील ते नोव्हेंबर ह्या 8 म्हयन्यांत धुम्रपान आनी तंबाखूच्या उत्पादनांचेर व्यसन आशिल्ल्या वट्ट 115 लोकांचेर खटलो चलोवन 1,09,000 दंड वसूल केला. रेल्वे स्टेशनांत धुम्रपान आनी तंबाखू उत्पादनांचेर बंदी आसा. कोणेच कायदो मोडचो न्हय. तुमचो प्रवास तशेंच हेर प्रवाशांक सोयीस्कर करपा खातीर रेल्वे प्रशासन सदांच वावुरता अशें मत कोंकण रेल्वेचे वरिश्ठ जनसंपर्क अधिकारी बबन घाटके हांणी मांडलें. देशी खेळ आनी योग अभ्यासा खातीर राज्यांतल्या वेंचीक शारिरीक शिक्षकांक प्रशिक्षण दितले अशें काल परबरच्या राज्य शिक्षण आनी प्रशिक्षण संस्थेन सांगलां. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 नेमावळी प्रमाण भोपाळचे क्षेत्रीय शिक्षण संस्थेन 10 ते 14 फेब्रुवारी हे प्रशिक्षण कार्यावळीचें आयोजन केलां. देशी खेळ आनी योग विशयक प्रशिक्षणाक वचपाक इत्सूक आशिल्ल्या शिक्षकांनी आपापल्या शाळे मार्फत 10 जानेवारी मेरेन ऑनलायन अर्ज सादर करचे अशें SCRTचे संचालक डॉ. शंभू घाडी हांणी कळीत केलां. राज्यांतल्या सरकारी तशेंच अनुदानीत माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळेंतले शिक्षक हे ऑनलायन नोंदणी अर्ज भरूंक शकता. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.